हां हां ओके ओके ओके. यूथ ऑफ GSBचे पुरे वीक्षकांके स्वागत. नोव्हेंबर 10 तारीख वर्ल्ड आयुर्वेदा डे सेलिब्रेट करता असती या महिन्याची, दॅट इज नोव्हेंबर 10th. ताजी स्लोगन आयुर्वेदा फॉर एव्हरीवन ऑन एव्हरी डे, आयुर्वेदा फॉर वन हेल्थ म्हणून. पैरी ग्लोबल G20 या जाता नाही मस्त आमगेले पारंपरिक पुरातन जावन आशिल्ली मेडिकल फील्ड आदकुनो सिरिधान्या विषय जवो एकय आयुर्वेदा विषय जवो असल पुरे ग्लोबली म्हळ्यार सगळे वर्ल्डाचे विंगड विंगड कडेन देखून आयिल्ले राष्ट्राचे नायकांक तांकां पुरे आमगेले हे पुरातन जावन आशिल्ले विंगड विंगड विशया बग्गे कळ्ळा. तशी रितीरी आय विश हेंची आयुर्वेदा डे आमी कशें योगा डे युनिवर्सल जावन सगळे वर्ल्ड योगा डे म्हण करता ती तशीची आयुर्वेदा डे सेलिब्रेट करची म्हणके जाव का. आमी ह्या ओकेशनारी सगळ्यांक आयुर्वेद दर्पणाक हांव स्वागत करता. आयुर्वेदा हांव लास्ट टायम सांगल्या म्हणकेची ए होलिस्टीक डेव्हलपमेंट, सगळे आमगेल आरोग्य कसं खाता ती कशी जीवन करता ती म्हळ्यार वयर आसा. नोव्हेंबर म्हयनो म्हणल्यार हांवें आयुर्वेदा डे म्हणून सांगलें. तशें आसतना नोव्हेंबर म्हणा कुठले फस्ट उडगास येवचे दिपावळी. आतां परत दिपावळी येता आसा. दिपावळींत एक प्रथम जावन करचें एक ऑयल बाथ, म्हळ्यार आमी तेल आनी लावन तैलाभ्यंगा म्हणटा ती. अभ्यंगा म्हळ्यार वर्ड मस्त आमी आयकलेली एक यूज जावचे आमगेल्या आयुर्वेदांत. ह्या वाराचे आमी आयुर्वेद दर्पण विवेक ट्रेडर्स प्रेझेंट्स आयुर्वेद दर्पणांत आमगे लोटसचे आमगेल मंगळुराचे बहळ दक्ष प्रवीण एक्सपिरियन्स्ड आयुर्वेदा डॉक्टर गोपालकृष्ण नायक तुमकां स्वागत. डॉक्टर ह्या वार आमी बोन्स आनी म्हळ्यार हड्डाचे आरोग्या खातीर कसो कोरीत एक आयुर्वेद कशी ते हेल्प करता आनी स्किन चर्माचे बग्गे उलया. ताजे खातीर म्हाका दिपावळी उडगास येयली तशी. दिपावळी म्हळ्यार तैलाभ्यंग. तेन्ना आयुर्वेदांत अभ्यंगा म्हळ्यार तुमी मस्त फॉलो करता ती. तेच प्रथम जावन ऑयल मसाज म्हणून म्हाका उडगास येतना वर्डच आयुर्वेदांत म्हण येता. तेन्ना कशी हांव आयकलेले प्रकार आयुर्वेदांत एकय तैलाभ्यंगा म्हळ्यार मस्त हेल्था बेनिफीट आसा. स्ट्रेस उणी करता, स्किनाचे कसलेय प्रॉब्लेम आसल्यार हे करता, इमोशनली स्टेबल करता हे पुरे. ताजे बग्गे ಸ್ವಲ್ಪ चड सांगू येता. आयुर्वेदांत कशें म्हळ्यार स्नेहन म्हणटा ती. स्नेहन म्हळ्यार बॉडी लुब्रिकेट करचें. आमी खंयचेय जेवो एक सान एक बीग जेवो एक बीग हें जेवो एक कसं म्हणटात हिंजस जेवो कसं नाही जेवो ते लुब्रिकेशन आमगेल्या बॉडीन ती पुरा जॉयंट्स आसाची बरी जॉयंट्स आसात बॉडीन ते लुब्रिकेट जावन सुका ते लुब्रिकेट जायनी म्हणटले कसं जाता आमगेले जॉयंट्स पुरा वायट जाता स्टिफ जाता. सो आमगेल्या बॉडी काही लुब्रिकेशन जेवका जाता. ताजे खातीर आयुर्वेदांत मेन जावन दिनचर्या म्हणा पयर सांगले दिनचर्यांत उची ते अभ्यंग कोरका म्हूण सांगून सांगला. कशी सांगला म्हळ्यार अभ्यंगम आचरे नित्यम स जराश्रम वातः दृष्टिप्रसाद पुष्ट्यायुः स्वप्न सुत्वत्व धार्यकृत म्हणून सांगला. अभ्यंगाचे प्रयोजन कसं नाही अभ्यंगम आचरे नित्यम म्हळ्यार डेली अभ्यंग कोरका काही. स जराश्रम वात हा म्हळ्यार जरा म्हळ्यार मांतारपण, श्रम म्हळ्यार बॉडीचे स्ट्रेन काढता, वात वात रोगांनी पुरा निवारण करता. वात हा दृष्टिप्रसाद म्हळ्यार दोळ्याची दृष्टी इम्प्रूव करता. पुष्ट्यायुः आयुष चड करता, आयुष्याक पुष्टी दिता लॉन्जिविटी. ओके. पुष्ट्यायुः स्वप्न नीद ड्रीम्स न्ही न्हीद येवची वरी करता. चांग न्हीद येता आमी तेला न्हाण न्हावन दिपावळीचे फुडें न्हावन न्हिदल्यार मागीर एक घंटो गट्टी न्हीद पडटा. तशी पुष्ट्या स्वप्न
सुत्वक्त्व म्हळ्यार चर्म, त्वक म्हळ्यार चर्म, सुत्वक म्हळ्यार लायक चर्म, धार्ड्य करत म्हळ्यार बॉडीक स्ट्रेंथ दिता. इतली पुरा अभ्यंगान प्रयोजन सांगला आयुर्वेदांत. मागीर ते आमकां डेली रुटिनार आमकां आतांचे आमगेले बिजी लायफस्टायलांतू आमकां ते डेली करूं जाय न्ही म्हण जाल्यार तांकां गोत्त आशिल्लें दिसता ते 1000 वर्स फुडें आनी एक 5000 वर्स नंतर जत मनुष्य म्हणून. तांणी कसं म्हळां मरे, शिरश्रवणपादेषु तं विशेषेण शीलयेत. म्हळ्यार शिरा म्हळ्यार मत्ते, श्रवण म्हळ्यार कान आनी पाद म्हळ्यार पांय. शिरश्रवणपादेषु तं विशेषेण शीलयेत म्हणून सांगला. म्हळ्यार मत्त्याक तेल डेली दवरका. तुका सगळे अंगा पुसूचे जायनी म्हण जाल्यार सगळे मत्त्याक डेली दवरका. कान्ना घालका तेल आनी पय्या पंदाक. आतां कान्ना पुणी आतां आमी घाली म्हूण सांगचे बरें ना, म्हळ्यार आतांचे तेल पुरो एडल्ट्रेटेड. सो तू प्यूर तेल मेळचे भारी कश्ट जाला. सो एडल्ट्रेटेड ऑयल आनी कान्ना घाल न्हू, कान वायट जावचे चान्स आसा, मागीर फंगल इन्फेक्शन जावचे चान्स आसा. देखून कान्नाक तेल आमी घालूं नज म्हूण सांगतात. त्या कालाचे विशय वय आतां ते रिलेवंट न्ही म्हूण म्हाका दिसता, म्हगेलो अभिप्राय हांव डिस्करेज करता. कोणी किविगे एण्णे हाकबोदा म्हणून हाक पेडी म्हणटा. फुडें पुरा कान्ना दुखे न्ही जाल्यार तेल आनी हून करून घालचे, मिरसांगे तेल घालचे, कसं बरें करतशिली ती. सो चर्ती जनाक इयर ड्रम लिकेज जावचे, इयर ड्रम भेटचे, कान पोवचे, फुडें ओटायटीस मिडिया म्हणटा. सो चर्ती जना ते प्रॉब्लेम जाता तशें आमी पळयला. देखून आमी कान्ना नाका, एटलिस्ट मत्ते तेल तुमी डेली दवरका. आनी पय्या पंदाक एस्पेशली तिळ्याल तेल, तैल हा म्हळ्यार कशें न्ही, तिलेन तैल हा. सो पुरा तेलां तूं श्रेष्ठ जावन आशिल्लें तेल म्हळ्यार तैल. ताका तैल म्हूण नांव अनवर्थ ना मध्ये. तैल म्हळ्यार तैल म्हळ्यार तिलेन तैल हा. तिलान काडलेलें कसं आसता तेल ताका तैल म्हूण सांगचें. सो मागीर तुका नारिकेल तैल आसचा पुरो, नारिकेल म्हळ्यार नारळाल तेल, विंगड विंगड तेल आसचा पुरो. आतां पुरा जन आल्मंड ऑयल यूज करता ती, बादाम ऑयल, आल्मंड ऑयल यूज करता ती, ते म्हळ्यार कॉस्टली कॉस्टली न्ही. बादाम ऑयल यूज करतात कसले म्हळ्यार ते कॉस्टली असल्या लायक म्हणून. आमगेले एक मनशाल एक नॉर्मल टेंडन्सी कशी म्हळ्यार खंयची कॉस्टली आसा की ते लायक. बट सम पळोवचें गेल्यार न्यूट्रिशनल व्हॅल्यू पळोवचें गेल्यार तिळ्याल तेल आशिल्लें तितलें न्यूट्रिशन आनी खंयचेच विंगड तेलां ना. सो न्ही, नॉट सेसम ऑयल, तिल्ल ऑयल, जिंजिली ऑयल. आमी आतां तिळ्याल तेल आमी देवा जळयताना, देवा दिवू जळयताना तिळ्याल तेलान जळोवका म्हणटा ती. त्या मेळ्ळी म्हूण जाल्यार मागीर नारळाल तेलान जळोवका म्हणटा. तिळ्याल तेल श्रेष्ठ. आतां तुका मार्केटां मेळचे दीपद एण्णे म्हणटा ते तिळ्याल तेल न्ही, ते कसगी एक तेल, कसन तेल म्हणून म्हाका गोत ना ते. इट इज दीपद एण्णे म्हणटा, नांव दीपद एण्णे. सो वॉटर एक तेल ते तिळ्याल तेल कसले आमी यूज करता म्हळ्यार ते तिळ्याल तेल जळटाना तांतू दाखून ते घरा भितर वयले ते ओरा कसो आसा, ते पॉझिटिव्हिटी कसो आसा ते चड जाता. दॅट हॅज बीन प्रूव्ड. एकय तुप्पा दिवू जळयता आमी. सो हे पुरा स्नेह, हाका आयुर्वेदान स्नेह म्हणटात. ह्या परत त्या म्हळ्यार एक कसं म्हणटात ऑइली टायप. सो ह्या वस्तू. सो शिरश्रवणपादेषु तं विशेषण शीलयेत म्हणून सांगला. सो तशें केलें म्हण जाल्यार आतां पय्या पंदाक कसले तेल लावचे म्हळ्यार आमगेले सगळे शरिराचे नर्व्स पुरा येवन एंड जावचे पय्या पंदाक. सो ते पय्या पंदाक तूं तेल लायिल्लें निमित्त कशें जाता म्हळ्यार तुका ते सगळे तुगेले बॉडीक ते नर्वस सिस्टम खंयचें आसा ताका सगळे तुका ते प्रयोजन जाता ताजे निमित्ती. म्हळ्यार का आतां तुका न्हीद येयनी म्हण जाल्यार पय्या पंदाक तूं डेली तिळ्याल तेल, प्यूर तिळ्याल तेल, एडिबल तिळ्याल तेल मेळटात, देवा दयेन मेळटा आतां. सो ते पळोवन एडिबल ऑयल हाडून पय्या पंदाक पुसल्यार तुका न्हीद गॅरंटी. तशी मत्त्याक डेली तेल दवरल्यार न्हीद गॅरंटी. मत्त्याक आतां कसं म्हळ्यार फॅशनेबल जावन जेल आनी कसं की आतां सिरम खंय बा हेअर सिरम म्हणून कसं की नवे कॉन्सेप्ट ते कसं म्हण देवा ऐकले गो तूं ते पुरा हाण मात्ते घालतात. ताका इतले सान बाटलेक ऑनलायनार हाडयतात. सान बाटले 1500 2000 रुपये दिवन सिरम म्हणून घालतात. हे काय चड जेवचे म्हाका दिसना कोणालय. सो तेल्लान तूं तैलाभ्यंगान जाल्यार तुका डेली तेल पुसशाक एक जाल्ले ते तुगेले आरोग्या खातीर जाले. आनी तुगेले डिजीज येयले तेन्ना
ते गुण करच्याक विंगड नमने अभ्यंग आसा पहिला अभ्यंग आमी यूज करचे तेल विंगड वेगळे जाता हांव डेली तेल तुका हांगा लावच्याक सांगलें तिळ्याल तेल की नारळ तेल लायाती म्हण आतां डिजीज येयले तेन्ना आमगे लागीं हंड्रेड्स ऑफ डिफरंट ऑयल्स आसा आता महानारायण तैल पिंड तैल तू ऐकून धन्वंतरी तैल कर्पूरादि तैल क्षीरबला तैल प्रसारिण्यादि तैल कार्पासस्त्यादि तैल तू कितले तेल जाव का कोट्टम चुक्कादि तैल नाना नमने तेल आसच हे तेल म्हळ्यार एक डिजीजान तू एक नमने तेल इंडिकेट केला तांणी विंगड आता पॅरालिसीस जालेले पॅरालायज जालेल्यांक विंगड तेल पांया गंटी दुखशिल्ल्याक विंगड तेल तशीच विंगड कंप्लेंट्स विंगड तेल प्रिस्क्रायब केलेलं आसा आमगेल्या शास्त्रांत त्या प्रकार आमी सिलेक्ट करून ताका आमी अभ्यंग करतात ते लावन अभ्यंग करतात म्हळ्यार कशें म्हळ्यार आमी हाफ एन आवर ताका बॉडी मसाज दितात हाफ एन आवर विंगड पोश्चरार हाफ एन आवर म्हळ्यार आमकां आयुर्वेदा प्रकार आमगेल्या स्किनाक 7 लेयर्स आसा 7 लेयर्स सो एक लेयर पास जावच्याक 5 निमिश जाव का म्हणून तू मसाज करता भितर डीप वचाक सो तू अर्द घंटो तू मसाज केली म्हण जाल्यार ताका बॉडी मसाज केली म्हण जाल्यार ते बोन मॅरो लेवलार वता कळ्ळें सप्त धातू 7 धातू सांगला कळ्ळें तुका चर्मा दाखून धरलेले रस रक्त मांस मेद अस्थि मज्जा शुक्र सो 7 धातू सप्त धातू सांगला तू अर्द घंटो ताका बॉडी मसाज केल्यार ताका ते बोना दाखून भितर स्किना दाखून भितर वचून फॅट टिश्यू आसता जे म्हणजे एडिपोज टिश्यू म्हणटा ती एडिपोज टिश्यू क्रॉस जावन ताका मजल लेयर आसा फेशिया आसा तेज्या मागीर बोन आसा बोना भितर बोन मॅरो आसा सो बोन मॅरो लेवलार पावता म्हणून आयुर्वेदान सांगला सप्त धातू पूर तुका त्याला पोषण मेळटा तदमिती अर्द घंटो मसाज करता म्हणून सांगला सो आतां तुगेले एक ಸ್ವಲ್ಪ वर्स फुडें when I was a student in a student life ari ek pati just about 40 years back story I am telling 40 years back story कसा निमगी ताशिले म्हळ्यार आमकां तुगेल तेल लायल्यार तुगेल बॉडी ताका एब्सॉर्ब जाता is the skin able to absorb the things आता आमी वखदां तेल करताना महानारायण तैलाक एक 25 25 to 30 variety herbs पडता ताका एक तेलाक कळ्ळें सो ते पाक तैल पाक करचे क्रम आसा ते क्रम प्रकार करताना ते पुरा इंग्रेडियंट्स आनी पुरा एक्टिव्ह प्रिंसिपल्स ते तेला येता सो तेल तूं आंगा मसाज केलेले तेन्ना ते तुगेले बॉडी एब्सॉर्ब जाता म्हणून आमगेले आयुर्वेदान तू आमगेल्या शास्त्राक गोत्तशिल्ले आमगेले वैद्यांक गोत्तशिल्ले ओके 40 years बॅक आमी तांणी म्हगेले कसं सांगता आशिल्ले म्हळ्यार तेल लायल्यार तुमगेले बॉडी स्किना दाखून कसं एब्सॉर्ब जाता ते इट इज जस्ट ए काउंटर इरिटेशन यू आर क्रिएटिंग ए काउंटर इरिटेशन फॉर एग्जाम्पल आमी अमृतांजन लावन घेता ती अमृतांजन लायतना उज्ज येता आमकां मात्ता दूख विसरता आमगेले मायंड डायवर्ट जाता सो दॅट इज काउंटर इरिटेशन ओके सो दे वर ट्रायंग टू टेल दॅट इट इज बोगस ऑयल मसाज इज बोगस बट कशाला ते सांगता आशिल्ले म्हळ्यार दे वर नॉट अवेअर दॅट द मेडिसिन इज एब्सॉर्ब्ड थ्रू स्किन आत्ता तुका पॅचेस आयली ती निकोटीन पॅचेस इस्ट्रोजन पॅचेस सो इवन हार्ट प्रॉब्लेमाक तुका हांगा पॅच घालचे ते स्किना दाखून एब्सॉर्ब जाता ते ओके इवन बर्थ कंट्रोलाक पॅचेस आयली ती बर्थ कंट्रोलाक बायल मनशाक यूज करू पॅचेस आयली नाव दे नो it is absorbed by it is absorbed through skin but we knew the fact since 5000 years we knew the fact okay तशी त्याला अभ्यंग करताना त्या बॉडी एब्सॉर्ब जावन ताची तसल काम करता सो ताका आमी अभ्यंग म्हणटात आयुर्वेदांतू ताका आमी मस्त इम्पॉर्टन्स दिला म्हळ्यार तांतू मस्त काम जाता हे सक्कड वीक्षकान हे अर्थ कर एक शास्त्रीय जावन इतले वर्स दुखून मुखार येयलेक भारी लायक एक मेडिकल फील्ड हे तैलाभ्यंग जाल्यार अभ्यंग आनी तैलाभ्यंग डिफरन्स आसा की डॉक्टर तेल लावनूच अभ्यंग म्हणची की नाही की अभ्यंग म्हळ्यार विंगड नाव तैलाभ्यंग म्हळ्यार विंगड अभ्यंग म्हळ्यार तेलाची अभ्यंग म्हळ्यार तेलाची तदनंतर उद्वर्तन म्हणून आसा उद्वर्तन म्हळ्यार पावडर मसाज करचे आयुर्वेदांतू तेल मसाज मात्र सांगनी आता एकल्याक तेल जायना म्हूण करी आता केलो डिजीजान तेल जायना फॉर एग्जाम्पल
रुमेटॉइड आर्थरायटीस म्हणटरी आयुर्वेदान ताका आमवात म्हणून सांगला रुमेटॉइड आर्थरायटीस ताका त्याल विरोध ताका त्याल लावचे नज त्याल लायल्यार तूं दुखी चड जाता ओके मागीर केलो मिस्टेक्स करतात कसं म्हणाले त्याल लावून मस्त बल घालून गश्टितात सो तशी गश्टूच्या नज त्या त्याल एब्सॉर्ब जावच्या कितले आमी प्रेशर घालका कितले मार प्रेशर घालका ते एक्सपर्ट साल करेना करो का आता कसं केलो जन तेल त्याल मसाज करतले केलो जन जेनसरी तांणी येवन तू कोटू चिरडून तुका गश्टून तुका हांगा दुख्यानी चेड कोण सोडटा ती सो मागीर तुमी त्या तेलांनी मी तशें म्हणून सांगलें ताका करतू ना सो तुमी जाल्यार ताका आमी त्याल पुसच्या क्रम आसा आनी ताका पुसचे क्रम सांगला कळ्ळें एक डिजीजांत कशी पुसूका जॉयंट्सार कशी पुसूका मध्येन तो आर्म्साक कशी पुसूका फिंगर्साक कशी पुसूका म्हण ते क्रम आसा अभ्यंग म्हळ्यार पुरो आतां तू घरकड तू लायता ना खाली तू लावन इट इज जस्ट फॉर मेंटेनन्स ओके मेंटेनिंग गुड हेल्थ बट त्या डिजीजाक तू अभ्यंग करता ताका तैलाभ्यंग करताना ताका एक क्रम आसा त्या क्रम प्रकार तू मसाज केल्यार मात तुका बेनिफिट्स मेळटा एक विशय दोन्ही विषय कसं म्हणाले कितले की जेन्ना केलो डिजीजांत हांव सांगिल्लें पळय पुरा जाणां काही त्याल लाई म्हूण सांगानी आयुर्वेदा जाल्यार इट इज सो सायंटिफीक दॅट खंय त्याल लावचें नज म्हूण सांगला त्या जाग्यार तूं त्याल लावचें नज आतां एक डॉक्टरान मिस्टेक केल्यार रुमेटॉइड आर्थरायटिसान तूं आस म्हूण करी घरा लागची कशें सांगता ती पळय हें एक त्याल म्हाका अंकोला दाखवून हाडलेले थंय दाखवून हाडलेले भारी लायक म्हाका दूख राबले तू लाय आनी लायता हाका रुमेटॉइड आर्थरायटिस म्हूण तांकां गोतना आनी ते त्याल लावन दूख चेड करून घेता ती मागीर आमगेले येता ती एण्णे चिद्रा हौದು त्याल लायल्वे वय त्याल कशें लायले तुका रुमेटॉइड आर्थरायटिस त्याल जायना ಹೌದಾ ನಂಗೆ ಗೊತ್ತಿರಲಿಲ್ಲ ಮನೆ ಹತ್ರದವರು ಕೊಟ್ಟರು ಸೊ ತಸಲ್ ಮಿಸ್ಟೇಕ್ಸ್ ಜಾವಚ್ ಚಾನ್ಸಸ್ that is a different issue but it is not the mistake of abhyanga it's all medicine that is the mistake of their people okay तशी जावची chances एक म्हणजे त्याला यूज करना til कडेन आम्ही उद्वर्तन म्हणून सांगला पावडर मसाज डिफरंट पावडर्स आन तुका बॉडी मसाज करू जाता तशीची तुगेले कशें म्हणटात ताका दुसरे पानांनी आस पळय पानाची एक पोटलीशी करून ताजेन तुगेले बॉडीक मसाज करू जाता ते हून करून ताजेन मसाज करू जाता तशी विंगड नमुना आसा इट इज ए वास्ट सब्जेक्ट आता मागीर तूं आयकून आसा पुरो पंचकर्मा ट्रीटमेंट म्हणून इट्स व्हेरी फेमस वर्ल्ड वायड फेमस ते सो पुरा देशांत तुमी आतां पुरा पंचकर्म करता ती बॉडी प्युरिफिकेशन ताका आमी सुरवेक स्नेहन मागीर स्वेदन म्हळ्यार स्वेट हाडोवचें तदनंतर प्रधान कर्म सो खंयचे प्रधान कर्म करचे असल्यार पंचकर्म करचे जाल्यार सुरवेक आमी ताका स्नेहन आनी स्वेदन करतात म्हळ्यार सुरवेक ताका स्नेहन म्हळ्यार ताका आंतरीक युजाक ऑयल दितात केला पट्टी इंटरनल युजाक तूप तेल पुरो दितात ती भितरच्यान ताका वय ओलिएशन म्हणटात ओलिएशन ओके तशीच भायच्यान आमी त्याल लायता ती सो ताका फुल्ल बॉडी फुल्ल तागेले हें जालें मागीर स्निग्ध जालें मागीर ताका आमी स्वेदन करतात ताका आमी स्टीम दिवन तागेले बॉडीचे प्युरिफिकेशन करतात तदनंतर आमी ताका पूर्वकर्म म्हणटात म्हळ्यार ते आमी पंचकर्म स्टार्ट करचे पयलीं फुडें तदनंतर आमी प्रधान कर्म म्हणटात आमी ताका विंगड आमगेले पंचकर्माचे प्रोसिजर्स आमी स्टार्ट करतात तशी आयुर्वेदांत तेल्लाक एक मस्त महत्व दिलेलें आसा महत्व दिलेलं आसा आजी काही त्या आमकां वर्क जाता जाल्यार आतां कसं जाला म्हळ्यार जनाक अयो एण्णे या म्हण ते कोण लावन बसचें ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆ ಬಿಡಬೇಕು 1 ಗಂಟೆ सोडका 1 ಗಂಟೆ टाइम ना ताका तसल पुरा परिस्थिती जाता तसल केल्यार आमी कसं जाला म्हळ्यार आतां लिनामेंट्स म्हूण आयली ती तेल्लाचे लिनामेंट्स इन ए बेटर वे म्हळ्यार कॉस्मेटिक टायपार सो ते तुका लायली कुडल्या ते एब्सॉर्ब जाता तेन्ना इन्स्टंट एब्सॉर्ब जाता म्हळ्यार ताजी स्टिकीनेस आसना तू लायली कुडल्या ते एब्सॉर्ब जाता तसल त्याल पुरा आयली ती आयुर्वेदांत इनोवेशन जाला इनोवेशन जावन लिनामेंट्स म्हूण आयली ती ते लिनामेंट सांगायला आयल्यार इमिडिएट एब्सॉर्ब जाता ते तुगेले ड्रेसा पुरा जायना इवन रात्री न्हिदोवच्या वचे पयलीं न्हिदोवचे फुडें लावन तूं न्हीद बेड्डा वचेत तुका कसले प्रॉब्लेम जायना ते लावन बसुका नावका म्हूण कांय ना तसल पुरा आयली ती आतां आयुर्वेदा स्प्रे आयली ती तेल्ला स्प्रे तसल स्प्रे करचे ती तशी पुरा इनोवेशन जाता आसता आयुर्वेदांत मॉडर्न टायम्स समजावन जनाल एक्सेप्टन्स समजावन आमी चेंज जावका जाता आतां काला समजावन आमी चेंज जावका जाता ते आमी जाताच अशी
भारी लायक जावन डॉक्टरान अभ्यंगा ಬಗ್ಗೆ सांगले तैलाभ्यंग त्याल लावनु नावची ಬಗ್ಗೆ ताजी निमती देहाक कसं पुरे उपकारस उपयोगस आमगेल दिनचर्येंतू त्याल कशी पुरे लावेत एक मात्या त्याल लावची पाया मुळा त्याल लावची की कन्नाच सांगले आणि त्याला लायनातील कसं या असं डिसीज असा तर रोमॅटेड आर्थरायटिस मला त्याला लावच्यानं ज ह्या पुरे वीक्षकांक एक लर्निंग एक्सपिरियन्स तुम्ही त्या अर्थ करून घेऊ का ताज ಬಗ್ಗೆ विवर जावन कसले निमगू का जल्यारी एक सलहे जाव का जल्यारी आता ह्या नंबरार फोन करेत डॉक्टर तुमका सलहे खंयचे विशयार तुमका डाऊट असल्यारी एक ताज ಬಗ್ಗೆ कन्सल्टेशन खंयचे रितीर क्वेश्चन निमगूचे असल्यारी आमगेल नंबर 6364045777 पास रिपीट करता 6364045777 ह्या नंबरार तुम्ही फोन करेत कसले आयुर्वेदा ಬಗ್ಗೆ तुमका सलहे जाव का जल्यारी डॉक्टराले निमगू येत सकडे या दीपावळीक लायक जावन वर्षा एक पंतपुणी भारी लायक जावन तैलाभ्यंग या विचार पुरे घेऊन जतर घेवचे एक तैलाभ्यंग विचार दकून येईल तैलाभ्यंग सकड कराती संतोष पावती आयुर्वेद इवन स्किन नाक भारी लायक म्हणता ती आता बदं पळत जाल्यारी बेसन कितली की सेलिब्रिटीज आणि मॉडेल्स पुरे कितले वराय तुम्ही सांगला म्हणजे हायली कॉस्टलीएस्ट फेशियल पुरे ब्युटी प्रोडक्ट्स आयला जाल्यारी बेसन म्हळ्यार आमगेल चणापीठ तोंडा लावची ಬಗ್ಗೆ एक त्याल कोकोनट ऑइल त्याल तोंडा लावची ಬಗ್ಗೆ असल पुरे रक्तचंदन त्याला तोंडा लावचे त्या आत्ताय इतले हायली डेव्हलप जाल्यारी इतले हाय या जल सॉफिस्टिकेशन म्हळ्यारी या पुरे आत्ताय फॉलो करतात या पुरे आमगेले शास्त्रीय जावन मुखार येयले स्किन प्रोडक्ट्स ब्युटी प्रोडक्ट्स ताजे ಬಗ್ಗೆ कसले सांगू येतो जनांक उपकारा खातीर स्किन एक रिक्वेस्ट करूया कष्टा क्वेश्चन निमगू नको म्हाका तुमका पुरे ಗೊತ್ತस तुम्ही इतले एक्सपिरियन्स्ड आशिल्ली सुलभ क्वेश्चन निमगे सो स्किनाचे कशी म्हळ्यारी स्किन हेल्थ आता वाळ सांगले पळय अभ्यंग एक हांव सांगले ता वाळ सांगला स्किनाचे सुत्वत्व म्हळ्यार चंद चर्म तुगेले आता तू सांगिल वरी आता जनाक म्हळ्यार गोल्ड फेशियल काही गोल्ड फेशियल 1000 की 2000 दिवन 10 निमिष दवरून काण येता ती त्याने फर्स्ट कसं म्हळ्यार न्यूट्रिशन व्हेरी गुड स्किन नाक आशेची स्किन नाक आणि केसाक हे दोन्हीक मेन जेवक आशिल्लें गुड न्यूट्रिशन म्हळ्यार कशें न्ही वेजिटेरियन डायट वेजिटेरियन फ्रुट्स वेजिटेबल्स ओके स्प्राउट्स सो हे तुम्ही चड खाल्ल्यार मात्र स्किन हेल्दी उरता रिंकल्स येना एज जालेले तेन्ना तोंडार रिंकल्स येना तुगेले शायनी आसता स्किनाचे इथे म्हळ्यार मायक्रो न्यूट्रियंट्स म्हणटा ताका मायक्रो न्यूट्रियंट्स मेळचे आमकां वेजिटेबल्स आनी फ्रुट्सान फ्रुट्स म्हळ्यार कुडले तुवें कॉस्टली ड्रॅगन फ्रूट लिची फ्रूट किलो 500 रुपये दिवन 550 रुपये 1000 रुपये दिवन पुराण खाता ती आयुर्वेदान कसं सांगला म्हळ्यार सीजनल फ्रूट खावका म्हण आणि लोकली ग्रो जालेले फ्रूट केन्नाय आमगेल जिवाचें अंग आमी खंयची जाग्यार आमी जन्म आयली ती त्या जाग्यार जाल्ले फ्रुट्स फॉर एग्जाम्पल एक जांबूळ आसच्या पुरो एक बोर आसच्या पुरो एक पेर आसच्या पुरो कळवे सो पपश फळ आसच्या पुरो काश्मीर ऍपल खावका म्हणना तुका कदळी केळ आसच्या पुरो आमगेल गांवांत जाल्ले गांवची केळ आसच्या पुरो सालदाट केळ आसच्या पुरो रसबाळ आसच्या पुरो ते पुरा चांग इज अ व्हेरी रिच आमगेल लोकली तुगेले जाल्ले ते अवेलेबल फ्रुट्स ते मॉल उण म्हळ्यार ते चांग न्हय म्हणून आमगेल जनाल मन आसल्यारी ताईत राव सांगचे सो तुम्ही कॉस्टली फ्रुट्स आनी खावका म्हणना लक्झुरियस जावन तांणी खावच्या पुरो ती दॅट इज डिफरंट इश्यू हेल्थ इज डिफरंट हेल्थ इज नॉट लक्झुरी करेक्ट ओके हेल्थ इज नॉट लक्झुरी ते एक थिंग हांव सांगचें तशी वेजिटेबल्स ग्रीन वेजिटेबल्स तुमी चड खावका उपकरी आमी करतात उपकरी म्हळ्यार वे तसान उपकर नाका म्हणून सो पयर हांव सांगिल्लें वरी गोबी मंचूर खावया म्हणून सो
तुका स्पायसस चड घाल न्हू तूं केल्ल्या रे त्या वेजिटेबल्साची पुरा सत्व बत्ता सत्व गेले ते तुम्ही हाई फ्लेम मारता आनी भाजी तांताची पुरा बत्ता सो विटमिन्स तांतशे पुरा तांगे लॉस जाता ते मागीर टोटली दॅट बिकम्स जंक न्यूट्रिशनली इट इज झिरो दॅट कंटेन्स ओनली झिरो न्यूट्रिशन खाली जिबे रुचे खातीर मात खावका वन्स ए वायल इट इज ओके हांव नाका म्हूण सांगना बट ऑन डेली बेजीस तुम्ही वेजिटेबल आनी फ्रुट्स खावपाचीची सो डेली एक रात्री वेळार एक उपकरी म्हळ्यार कसं न्हय एक दीस एक नमुना एक दीस तंडल्या उपकरी एक दीस वालसंड्या उपकरी एक दीस गोसाळ्या उपकरी एक दीस पोटाळ्या उपकरी एक दीस वाळी उपकरी केण्या उपकरी कॅरेटाची कसं नाही घाल न्हू वाटारे तुम्ही उपकरी और तुम्ही सलाड्स कोण खावेत कळवा रॉ वेजिटेबल और तुम्ही सूप कोण पिवेत सो एनी फॉर्मार जाता आता ಕೆಲವು ಜನ ಮಸ್ತ್ ಜನ ಚಿಲ್ಡ್ವಾಲ ಆನಮ್ಮಲ್ ಕಸ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ ಮಾಡ್ರಿ ಇವನು ತರಕಾರಿ ತಿನ್ನುವುದಿಲ್ಲ ಅವನಿಗೆ ಕಬಾಬ್ ಆಗಬೇಕು KFC ಆಗಬೇಕು ಕಬಾಬ್ ಆಗಬೇಕು ಟಿಕ್ಕಾ ಆಗಬೇಕು ಕಳ್ವೆ ತೈದ್ರಾವ್ ಸಂಚೆ ನೀವು ತಿನ್ನಿ ಮೊದಲು ನೀವು ತಿಂದ ಮೇಲೆ ಅವರು ತಿಂತಾರೆ कळवे तुम्ही खाऊची शिका सुरवेक तुम्ही कबाब खाताना ताक उपकर खाल्यार तुम्ही खाऊन दाखया मागीर तांणी खातात एक दोनीच फळे तुम्ही फर्स्ट करू शिका तुमकां करू ಗೊತ್ತಸ್ವಾ ಅವ ವೆಜಿಟೇಬಲ್ ತಿನ್ನುವುದಿಲ್ಲ म्हळ्यार ವೆಜಿಟೇಬಲ್ ನಿಮಗೆ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತುಂಟಾ ಯು ನೋ ಹೌ ಟು ಪ್ರಿಪೇರ್ ಇಟ್ ಓಕೆ सो ते तशी कोर न्हू आमी चेडवांक सांदाकून ते अभ्यास करता मागीर तुका जाना तांणी व्हड जाल मागीर तांणी आयकना ती सांदाकून तांकां वेजिटेबल डायट आसा पळय तुमी वेजिटेरियन डायट वेजिटेबल्स फ्रुट्स सांदाकून तांकां अभ्यास कोरका कळ्ळें अभ्यास कोरका आतां खंय ते म्हळ्यार आतां तूं हॉटला गेल्यार तूं आतां कसं नाही नॉन वेज खावच्या चमकलो म्हण करी कसं की तूं आतां पुरा लांबोन दवरता थंय कसं म्हण गोतना ताजें नांव कसं की लांबयता थंय त्या लांबोन दवरतना तांणी तुका ताकितली दूड आसा मागीर ताजे जोडटानी इतलें तुका वेजिटेबलाचे चॉप्ड कशें दिता ती कुचुंबरी कशें म्हणटा ताका ते इतलें दिता ती त्या धर्माकय ते फ्री कसले फ्री दिता ती म्हळ्यार ते ताण कशें की लांबेलेल खाता ना ताजे जोड हें खाल्ल्यार मात्र तो गिऱ्याक हेर दीस येता गेले की न्हय नातल्यार तो मगेले येता they know it for sure they know it for sure so तुम नॉन वेज खाया ताजे वेजिटेरियन खाया I am not against non vegetarian because that contains lot of protein कळ्ळें चेडवांक बॉडी डेव्हलपमेंटाक जावंक जाल्यार प्रोटीन्स मात्र मेळटा तांकां तुका मायक्रो न्यूट्रियंट्स मेळना सो तांणी ಒಂದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಫ್ರೀ ಅದೇ ಬದಲ या फ्री दिता ती सो कसं लायक म्हळ्यार इवन दे नो ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ताजोटू आता आमगेल कडे कसं नाही जळकारान दे केल्या रे ते जळकारान दे आणि शीत मात तुमगेर कसं ना 3 दीस त्याची ओके कळवा तश नाही तू जळकारान दे केल्या रे तू कसं नाही खा ताजोटू तुका एक वेजिटेबल आहे जाऊ साइडाक आता हॉटला गेल्या रे पळय तू कॅरेट या कट करून हांड सलाड्स हांड दवरता कसं लायक म्हळ्यार तू हें खाता आनी हें खा देखून ते बाय डॉक्टराले वचूं नका सांगा येवपा पासून तशी सो बॅलन्स तेसुका बॅलन्स तेसुका ताजे वेजिटेबलय खावका वेरी वेल सेड सकळ वीक्षक पळयता आसा ती कितले लायक जावन आमगेल एक डेली दिनचर्येंतू कशी वेजिटेबल न्याचुरली ग्रोन आमगेल सुತ್ತಮುತ್ತ अशें एनवायरमेंट ಅದಕ್ಕೆ न्याचुरली ग्रोन वेजिटेबल्स और फ्रुट्स खावन कशी एक दिनांत एक बॅलन्स्ड डायट आमी कोरयत स्किनाक एक जाल्ले तो एक विषय जाल्ले हांव डायटा विशयी सांगता आशिल्लो स्किन हेल्थाक आमी कसं कोरका म्हणून फर्स्ट हांव सांगलें डायट ओके नेक्स्ट कसं म्हळ्यार तुगेल स्किनाक हू मेवका कळवा युअर स्किन शुड परस्पायर ओके कसं लायक म्हळ्यार स्किनांत आशिल्लें आतां कसं जालां म्हळ्यार ऑफिसा एसी घरा एसी कारा एसी एक्सरसाइज ना टोटली एक्सरसाइज ना आंग हुमेना कळवा आंग हुमेना ते हुमेना नातल्यार तुगेलशेर मोवायड जाता दॅट इज फॉर शुअर ताजी तर आमी कसं करचें म्हळ्यार डेली तूं व्यायाम करका चमकुका वॉक करका ಸ್ವಲ್ಪ ಮಟ್ಟ एक्सरसाइज करका घरा काम केल्यार रेड ना सो घरांत तूं येता हुमेत तसलें कसं नाही काम ना सो कसं जाता म्हळ्यार स्किन हुमेना तो स्किन हुमेल जाल्यार कसं जाता म्हळ्यार तेय तर आयुर्वेदा हांव सांगलें पळय
अभ्यंग जाल्यार मागीर आपण स्वेदना करता आमी ताका परस्पाय ताका हें करता ताका स्टीम दिवन ताका हूम येवचवरी करता सो त्या हूम येवचवरी केले कुडले कसं म्हणल्यार स्किन स्मूथ जाता मॉइस्ट जाता स्किन केन्ना ड्राय जावच्या सोडून मॉइस्ट सो तुमी तर ते इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॅक्टर कळवा तू फॅट सांगता ती कोलेस्ट्रॉल फॅट खावचे नजे म्हणून कळवा फॅट खावचे नजे म्हणून तू फॅट खाय न्ही म्हण जाल्यार बॅलन्स आसुका तुगेले प्रोटीन्स कार्बोहायड्रेट्स फॅट तिनी कॉम्पोनेंट्स आनी मायक्रोन्युट्रियंट्स वायटामिन्स सो हे पुरा तुगेले फुडांत आसुका तुगेले मिनिमम तुगेले प्रिस्क्रायब्ड अमाउंटाचे फॅट घे न्ही म्हण जाल्यार तुगेले स्किन ड्राय जाता ड्राय जाल्यार कुळे वायट जाता न्हू खंयची जाल्यार आतां आमी रुक्काचे एक फर्निचर जाल्यार वर्साक तेल काणात नाल्यार ते बेतून वता सो आमगेले स्किन मॉइस्ट आसुका जाल्यार खाली खंयची खंयची ते कसं म्हणतात ताका लायतात कसं की फॉरेनाचे ते कसं की बरो लायतात मॉइश्चरायझर्स वय कसं नाही करा मोटार तुमगेले स्किन केन्नाय मॉइस्ट जावन दवरा एक दोनीच कसं म्हणारी स्किन वायट जावच्याक आनीक स्किन जेवो बोन जेवो तू तावळे बोन म्हणलें आतां स्किन म्हणलें सो स्किन ना जेवो बोना जेवो हे वायट जावच्याक आतां चिल्डवाल स्किन कितले टेंडर आसता कितले स्मूथ आसता आपास आपोडया म्हूण दिसता कितले स्मूथ आसता कळ्ळें आमी व्हड जाले तशें आमगेले स्किन वायट जाता येता कसले वायट जाता येता म्हळ्यार बिकॉज ऑफ ऑक्सिडेटिव्ह स्ट्रेस म्हणटा ती आतां इट्स ए लेटेस्ट हें तुगेलें डेव्हलपमेंट एंटी ऑक्सिडेंट घेवका म्हणून ओमेगा 3 फॅटी एसिड विटामिन ई घेया ती ओमेगा 3 फॅटी एसिड घेया ती दे आर एंटी ऑक्सिडेंट्स म्हणून कसं हें एंटी ऑक्सिडेंट म्हळ्यार एक्चुअली आमगेले बॉडीन तूं आमगेले फूड मेटाबॉलायज जाता मेटाबॉलिझम पयलीं आमी उलयली मेटाबॉलिझम ते मेटाबॉलिझम जाताना आमी घेतिल्लो फूड जेवो आमी घेतिल्लो ऑक्सिजन जाल्यार बॉडीन मेटाबॉलायज जावप तेन्ना एक फ्री रॅडिकल्स म्हूण सांगून एक वस्तू बॉडीन रिलीज जाता ते फ्री रॅडिकल्स ते फ्री रॅडिकल्स ते मॉलिक्युल्स कशे आसते ताका कॉम्बॅट करूंक आमगेले बॉडीन तूं एंटी ऑक्सिडंट प्रॉपर्टी आसता ओके इनबिल्ट प्रॉपर्टी आसा ऑन एंटी ऑक्सिडंट इनबिल्ट प्रॉपर्टी आसा जाल्यार आमगेले मिथ्या आहार विहार म्हणून सांगला आयुर्वेदांत कळवा अनहेल्दी लायफस्टायल अँड अनहेल्दी फूड मिथ्या आनी अनहेल्दी बॉडी फिजिकल अँड मेंटल ऍक्टिव्हिटीज पुरा काय लेवच्यो मिथ्या आहार विहार आतां पयलीं तुका हांव सांगलें अग्नी म्हणून सर्वे रोगापि मंदेग नव म्हणून अग्नी मांदी जाल्यार निमित्त येवचे म्हणून तशीची अनेक 70% ऑफ द डिजीजेस are caused due to wrong food ahara and vihara म्हळ्यार mental and physical activity so त्या पुरा केले कुडले कसं जाता म्हळ्यार आमगेले बॉडीन तू ऑक्सिडेटिव्ह स्ट्रेस चड जाता म्हळ्यार चड जाता फ्री रॅडिकल्स चड जाता एंटी ऑक्सिडेंट ऍक्टिव्हिटी उण जाता सो इम्बॅलन्स जाता सो त्यान कसं आमगेले फ्री रॅडिकल्स हात वयर जाता ते कसं करता फ्री रॅडिकल्स म्हळ्यार आमगेले पुरो ऑर्गन्स डॅमेज करता आमगेले डीएनए धरलेले आमगेले बॉडी सेल्साची सेल मेम्ब्रेन धरलेले पुरा डॅमेज करता त्या निमित्त कसं जाता म्हळ्यार आमगेले नॉट ओनली स्किन ऑर बोन सिस्टम्स पुरा सिस्टम आशिल्ले सगळे सिस्टम सो आमगेले पुरा ऑर्गन्साक डॅमेज करता ते दोळे आशा पुरो आतां कॅटरॅक्ट येता एज मागीर फुडें काला कितके जाणांक 70-80 वर्स जाल्यार कन्नडका येना आशिल्ले आनी कॅटरॅक्ट येना आशिल्ले तांकां आतां जेन्ना कॅटरॅक्ट येता हांव पयलीं हांव केलो पेशंट्स पळयले 25-30 इयर्स कॅटरॅक्ट सो डॉक्टरांनी गेल्यार तांकां कसं म्हणून कळना तांकां कसले निमित्त आयिल्ले म्हणून कळना दिस इज ऑल डॅमेज caused by these free radicals. So to antioxidants आम्ही चड करता बॉडीन तो antioxidant चड करता म्हळ्यार कसले पुरो antioxidants हांव तुका सांगलें ओमेगा 3 फॅटी एसिड्स आमी फ्लॅक्स सीड्स म्हणून सांगलें फ्लॅक्स सीड्स म्हणतात अगासे बीज म्हणतात आयुर्वेदांत अगासे बीज सो फ्लॅक्स सीड्सांत ओमेगा 3 फॅटी एसिड चड आसता तशीच ऑयलांत व्हेजिटेबल ऑयलांत विटॅमिन ई चड आसता आतां सांगलें ऑयल घेवका
स्नेहन कोरका नारळाला तेल हरवी नारळाला तेल घेऊ का तू आता मी आमची गेल्याला स्किन वगैरे वायट जायना दिसता म्हळ्यार तांणी पुरे फण्णाक आमी नारळ वय आनी तुका खोट्ट्याक मागीर पत्रड्याक पुरा आमी त्याल घालून खाता आमगेले फूड एक्चुअली एन्शंट आमगेले आमची गेलेले फूड सिस्टम आस पळय इट इज ए सायन्स इट इज ए सायन्स मियरली पावसाळी वेळार पत्रडाचे पानकी तायकिळाचे ते तू सांगला म्हणके लोकली मेड सीजनल तायकिळो पत्रड्या पान कीर्लू बिंबूल दोरनु करबल दोरनु पुरा आमी पुरा काजू बिब्बो आमी कसं आमी सोणात खंयचे ना आमी खंयचे सोणात सो आमी आमकां खंयच्यान जाल्यार एक आप कसा नाही पण एक आयटम करू गोतस दूध दिगा मात नाही दुध्या फुलय काढतात दुधिया पानाचे पत्रड करतात आंबट करतात दुध्या देठ काणू आमगेले घालतात रंदे म्हळ्यार तुगेले हक्का तुगेले कजे कुळता कोदेलाक भारी लाग जाता ताजे बिंबुलय पडतात आणि फूल दुधिया फुल्लाच करतात फुल्लाचे पुरो तोळण खाता ती तशी पुरा वस्तू आमी खाता ती कळवा फुडे कळवा आता आपण सांगा ना आता या स्विगी गिगी आयली मागीर ते पुरा हाडोचे ऑनलाइन फोनार हाडोचे मोबायलार ऍपार हाडोचे तशें जाल मागीर तुका हे पुरा उंट जातस फूड आनी तुगेले स्किन कशें छान जावचे व्हेरी वेल सेड ओके तो स्किन फूड इम्पॉर्टंट सीजनल फ्रुट्स सीजनल व्हेजिटेबल्स विटामिन ई अँटीऑक्सिडंट म्हळ्यार तुगेले हरवी तेल तस ओके तशीच अनेक अगसेबीज आणि तुगेले ऑरेंज ग्रीन टी अँटीऑक्सिडंट्स म्हणतात ऑरेंज ते अनेक ग्रीन टी म्हणजे अनेक स्कॅम ते इट्स ए अनदर स्कॅम ग्रीन टी सो तंतु बरो नासचेचे अँटीऑक्सिडंट म्हणून इट इज अनदर स्कॅम सो आमगेल नॅचरली अवेलेबल इज द नॅचरल अवेलेबल आशिल्ले तुका वस्तू घाल तू कशाय करून पी तुगेल जिवेची पुदिना हाणू कोथंबरे पल्ला हाणू तू पुरा उदका घालून तू शिजोवन पी काय जायना ते ताजे पैकी ग्रीन टी ग्रीन ना न्हू ते सो ताजे बदला तू हाण ताका 1,500 रुपये दिवन ते हाणू पिवन कसं नाही जावच्या ना बट कसं नाही असो वॉट एवर सो तू ते आमी फूड सीजनल फ्रुट्स खावका तशीच तुगेले मिल्क अँड मिल्क प्रोडक्ट्स कळवा तांतू चड अँटीऑक्सिडंट प्रॉपर्टी आसा तुगेले पनीर आसच्या पुरो लोण आसच्या पुरो साय आसच्या पुरो तांतू अँटीऑक्सिडंट्स चड आसा आतां आमी पंचामृत म्हणटा तू भाईच्यान आस पळय तू फेशियल करचे बदला 1,500 गोल्ड फेशियल आनी करचे बदलाक थोडे लोणी ओके पंचामृत देवाक आमी अभिषेक करतात आनी त्याच पित्ता ती कसं जाल्यार म्हळ्यार इट इज हायली कंटेन्स हाय अमाउंट ऑफ अँटीऑक्सिडंट्स कसं असतं तांतू दूध असतं दही असतं मोव असतं तूप असतं शियाळे उदक असतं पंचामृत म्हणतात साखर सोड तांतू शियाळ्यां तू साखर असता सो शियाळे उदक असतं सो इतले पंचामृत म्हणतात आमी देवाक अभिषेक करतात देवा अभिषेक करतात कसले अभिषेक करतात म्हणी कोणी थिंक केला हांवें ना कोणी थिंक कर न्ही ते अभिषेक कसले करतात म्हळ्यार मगेल एक अभिप्राय कसं म्हळ्यार तुम्ही देवस्थानांत तू देवाक अभिषेक करतात तर काशी विश्वनाथ आसच्या पुरो पांडुरंगाल मूर्ती आसच्या पुरो वेंकटरमणाले तिरुपती वेंकटरमणाल मूर्ती आसच्या पुरो डेली पंचामृत अभिषेक करतात कितले 1000 वर्स दाखून कसं नाही जाल्ला ती मूर्ती ना त्याच तू घरकडे एक मूर्ती हाड दवरी एक तितले 1000 वर्स दवरी ती कसं की वायट जावन वता ताजे वयच्यान करोडांनी जावन कसं की जावन 1-2 दिसान न्ही हांव सांगचें थाउजंड्स ऑफ इयर्स आतां वेंकटरमणाल मूर्ती कितले वर्स फुडली आतां पळय कशी आसा तशीच तुगेले ते वर्स कड्यान सालिग्राम आमी यूज करचे देव आमी सालिग्राम आमगेले शिले आसा त्या शिलेक आमी पंचामृत अभिषेक करतात कळवा आतां हांव सांद कोण पळयता आमगेले घरकड सालिग्राम आतां तशी आसता हांव पुरा चेंज जाला आतां तो तशी आसा सो कशी म्हळ्यार ताका पंचामृत डेली मेळटा सो आता तू डेली पंचामृत अभिषेक करून बसका म्हणून सांगची नाही ओके दूध चांग फुडें काला राय पळय दुधान नात आशिल्ले रामचंद्राक दुधान न्हाणीत आशिल्ले श्रीरामचंद्राक दुधान न्हाणोवचे आशिल्ले
कळवा आता आमकां वरेता मात नाणो छे सगळे जन्मांत ताजे फुडें नाणी नंतर नाणी वरेत जेवतीस फुलदीस तूं तांकां दूध आनी लावन ताका हळद आनी लावन मागीर जल्ता गेले कळवा मागीर ताका जन्मा मागीर दूद येलांगा बिणी आपणा दिसना ती सो न्ही हांव सांगिल्लें कशें म्हणल्यार ती कसल्याक त्या दूध लायता ती म्हळ्यार ताणें वरेता छंद जावका म्हणून छंद जावका म्हणून ताका तसं नॅचरल म्हळ्यार रे तांतू सायन्स आसा देर इज सायन्स इन बिहायंड दॅट दूध लावचें म्हळ्यार तें लग्जरी न्ही आतां ती क्लिओपात्रा म्हण एकली आशिल्ली ती गाडवा दुदान नात आशिल्ली आतां बेंगलोरांत तूं गाड्डा उपसिता ती कितलीं जाणां दुधा खातीर 100 ml गाडवा दुधाक कितली की 200 रुपये की 300 रुपये की 500 रुपये की आसा 100 ml ते 100 ml वरून रांगा लावन घेतात क्लिओपात्रा वरी जावका म्हणून सो मोस्ट ब्युटिफूल लेडी ऑफ द वर्ल्ड ऑफ द हिस्ट्री सो तिगेलें सिक्रेट कशें न्ही म्हळ्यार ती गाडवा दुदान न्हात आशिल्ली डेली म्हळ्यार आय डोंट नो हांव गाडवा दुधाचे कशें न्ही स्टडी कर न्ही बट हांव तुका त्या स्टोरी सांगिल्लें आतां ते जन फॉलो करता ती आमकां गायची दूद पुरो आमी गाडवा दूद सोदून वचचे नाका आमकां अवेलेबल वय तुका पॅश्चरायज्ड मिल्क न्ही हांव सांगचें रॉ मिल्क मेळका त्या वेळी आमचे देसी हसू म्हणून कसं आमगेलें गांवडी गोरवां म्हणटा गांवडी ते गोरवांचे दूद म्हळ्यार भारी लायक कितें म्हळ्यार त्या गुड्ड्यार येवचून विंगड विंगड पाल्लांनी खाता आनी वत्ता भोंवता सगळो दीस वत्ता भोंवता गुड्ड्याऱ्यांनी भोंवता ताजी दुदान तुका अँटीऑक्सिडंट प्रॉपर्टी मात न्ही विटॅमिन डी वय चड आसता आतां तूं बोन हेल्था विशयी सांगता म्हळ्यार आतां विटॅमिन डी म्हणटा ती कॅल्शियम विटॅमिन डी सो विटॅमिन D3 ओके